तुमो आसरो तुमो राकोंदा तुमो मोगाली तुमो सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा Somya hanga hawasa Somya hanga hawasa Somya hanga hawasa
Tomoso Waisanso Tomoso Mogali Tomoso De सगळ्या काळजात तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूपळ्यो सोदता सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूपळ्यो सोदता सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा दोन्ही हात उबारा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा एक डिबोर दोळे दाम्या तुमचे दोन्ही हात जेजू मुखार आमी उक्ते दवरी आज तुजी कंत कितें बेजाराय कितें तुज्या पातकाचें वोजें कितें भिरांत कितें कवजें कितें तुका जड जड जाता ह्या जाग्यार ह्या वेळार तें सगळें जेजूच्या पांयां तळा दवर तुका हळू करचो एकलो आसा तुका गूण करचो एकलो आसा तुका धैर्य दिवन बुजोवन दिवचो एकलो आसा तुजी सरपातकां आपल्या आमली रक्तान धुवन काडचो एकलो आसा तुजेर म्हजेर आमचेर पडुले सर शिराप त्या कुर्साक खिळावन तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिल्लो एकलो आसा तुज्या म्हज्या आमच्या पुर्वजांच्या व्यर्थ जिवनांत तुका आनी म्हाका आमकां सोडयल्लो एकलो आसा अशें सोडयल्लें रुपया भांगारान न्हय ह्या मोलादीक मोतयांनी न्हय अशें सोडयल्लें तुका आनी म्हाका आमकां आई बाबीन कातावीन शेळयेच्या रक्तान तिचो शेळी देवान धाडलेली ती शेळी म्हजे खातीर म्हजे पासत तुजे खातीर तुजे पासत आपल्या परजे पासत रगात व्हरून कुर्सार मरून जिवीत दिल्ली एकच शेळी ती शेळी तुजे समें तुजे मुखार तुजे समोर आसा ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर हर एकल्या खातीर केल्लो त्याग सॅक्रिफायस परत आमच्या उगडासा खाडया त्या देवाच्या शेळये मुखार आमी भक्तीपणान तशेंच सुदीनपणान विश्वासीपणान प्रामाणीकपणान खालतेपणान आमी बसून ताणें केल्लो त्याग एक घडी नियाळया हें कंतार आमी गायता आसतना तुमी गायनाकात नियाळ करा म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बचाव केलो
वय तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक ताणें बचाव केला. वरते मोल दिन विकतें घेतलां. देखून आसतना आमी ताची न्ही कोणाची. तेंच मतीन तुमी खंयसर या वय हांव म्हज्या जेजूस, हांव म्हज्या जेजूची, कित्याक ताणें म्हाका वरतें मोल दिन विकतें घेतलां. देखून आसतना ह्या कुडींतल्या हर एका विश्व्यांनी मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत चिंतनांनी बोगनांनी करण्यांनी वय त्या जेजूक हांव महिमा दिवंक कुशी व्हरता म्हणून नियाळ करा, निर्णय घेया आनी ताच्या एकवटांत रावूंक कुशी व्हरा.
पासो मुजो जेजो खुरसार मेलो मोजे खातीर मोजे पासो मोसो जेजो खुरसार मेलो पातका खाते रागत्वारो माका ताणे बाछाव केलो पक्का खातीर रागत्वारो म्हाका ताणे बचाव केलो सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मनांच्या इजात हांव जेजून म्हाका सोडयले दुस्मनांच्या इजात हांव जेजून म्हाका सोडयले मुझे खातीर मुझे पासो मुजो जेजो खुरसार मेलो मोजे खातीर मोजे पासो मोसो जेजो खुरसार मेलो पातका खातीर रागत्वारो म्हाका ताणे बाछाव केलो पक्का खातीर रागत्वारो म्हाका ताणे बचाव केलो पातका खातीर रागत्वारो म्हाका ताणे बाछाव केलो पातका खातीर रागत्वारो म्हाका ताणे बाछाव केलो खरेंच सर्गींच्या बापान तुजो म्हजो आमचो एकल्याचो मोग केला मात्र न्ही त्या मोगाक रुजवात जावन जेजूक ह्या संवसाराक ताणें धाडला तुजी म्हजी आमची पदकां भोगसूंक तुका आनी म्हाका आमकां परत ताजें भुरगीं जावन स्विकार करूंक आपल्या पदजेक तो पदकांतली सोडयतलो मात्र न्ही आमचे कश्ट ताणें वावयले आमच्या अपराध ताणें सोंसले आमच्या पातकां खातीर ताका केळायलो कुर्सायलो मात्र न्ही आज आमच्या सर पातकां खातीर ताकाच ताणें कुर्सार समर्पीत केलो आनी आमकां परत मोलाक घेवन बापाक ताणें भेटयल्या देखून ताका सत मानतल्यांक सोना संवसोना खरेंच जेजूक सत मानतल्या सोना संवसोना ह्या घडये तुका कितें दोसता तर खंयची कंत ह्या बेजाराय भे ह्या बेरांत ह्या कावजेनी आकांत खंयच्याय तरेचे मारेकार पिडा ह्या कोणी दुस्मान ह्या खंयच्याय तरेचे पातकाच्यो समय ओडण्यो ताळण्यो ह्या खंयच्याय तरेचो खाळोक तुका ह्या तुज्या कुटुंबांत आसलेल्यांक दोसता तर एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंस जावं बरो ह्या संवसारांत आमी वळखाल्लीं आमी मोग केल्लीं आमी कोणाक तांच्या गरजांत पावल्लीं ती तुका वळखनात ताणें तुका सांडलां ती विसराल्यांत जावं बरो तांणीच दुस्मानाक सांगात दिवन
तुजी केळकुळां केल्या निंदा केल्या ह्या तुजे विरोध तांणी जायते नाका जाल्लें फैसाल दिला पण आज एकलो आसा तुजो मोग करता तो कसो आसा तसो तुका स्विकार करता तो तुज्या पदकांचेर लेख धरिनासतना तुजें आदलें कितेंच परत उगडासाक हाडिनासतना तूं ताचे सशीं धांवन येताय तर आरोवन धरतलो पोटलून धरतलो आपल्या वेंगेंत दवरून तुका सांबाळसो एकलो आसा तो जावन आसा जेजू ताजो मोग तुवें जोडलाय तर ताजो मोग तुवें आपणायलाय तर ह्या संवसाराच्या खंयच्याच मोगाक कोणाच्याच मोगाक तुवें आशेवची गरज ना बदलाक तसो मोग तुका ह्या संवसारान सांगात दितलो भुजोवन दितलो धैर्य दितलो मात्र न्ही सदां काळ तुजे सवय आसून तुका तो जिवीत दितलो तसलो मोग ह्या संवसारांत खंय सरी तुका पळोवंक मेळचो ना तसलो मोग ह्या संवसारांत कोणूच तुका दिवंक शकचो ना तसो मोग जेजू थंय तुका राखून आसा तसो मोग त्या कुर्सार उमकाळून ताणें दाखयला तुवें विचारलें कितलो तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणून दोनी हात कुर्साक खिळोवन हो इतलो म्हणून ताणें दाखयला निस्वार्थ मोग तो अपरिमीत मोग तो धर्मार्थ मोग तो सस्नाक बळसो मोग तो तसो मोग जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां तो मेळटा त्या मोगांत आमी आसूंक रावूंक जियोंक तसो मोग आपणावन सदां काळ जेजूक विश्वासी रावूंक ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी आमी ताजो मोग करन सदांच हें जिवीत आपणावंक आमी खोशी व्हरया नियाळ करया आनी घावया असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशा बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय बोगसून जेजून म्हाका सुखाला पयली मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकलो दाखयली पदकां बोगसून जेजून म्हाका सुखाला पयली मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकलो दाखयली गरजान म्हज्या हवी घडी करपा वाळयली गोटमाक म्हज्या हवी एक दिसा भेटतानी केली म्हज्या हरी घडी करपा वाळयली कुटुंबाक म्हज्या हरी एक दिसा भेटतानी केली कुटुंबाक म्हज्या हरी एक दिसा भेटतानी केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय
म्हज्या हरयेक दिसा शांती पाठयली, पळयणार म्हज्या हरयेक वेळार राखण केली. जिणेंत म्हज्या हरयेक दिसा शांती पाठयली, पळयणार म्हज्या हरयेक वेळार राखण केली. दुस्मानांक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली, कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बुजवण दिली. दुस्मानांक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली, कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बुजवण दिली. कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बुजवण दिली. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली, कंत दोख बेजाराई पयस धांवडायली. पिडा शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली, कंत दोख बेजाराई पयस धांवडायली. उर्बा म्हजी सेवा करूंक ताणें सोडयली, सर्गी राजा कळोवंक म्हाका वाटाणे केली. उर्बा म्हजी सेवा करूंक ताणें सोडयली, सर्गी राजाक पावोवंक म्हाका वाटाणे केली. सर्गी राजाक पावोवंक म्हाका वाटाणे केली. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. आज जेजुवेन तुजें म्हजें आमचें जिवीत शुन्य, झिरो. पूण कोणाक मेळ्ळां तें जिवीत जेजू ते जावन आसात ह्या संवसारांत हिरो. कित्याक जेजूनच म्हळां म्हजे वेने तुमी कांयच करूंक शकनात. हांव दाखवाल तुमी फांटे. म्हाका चिटकोन रावल्या शिवाय तुमी फळ दिवंक शकनात. आज कोण जेजूक चिटकोन रावला तो खंडीत फळ दिता मात्र न्ही, तो सुरक्षीत आसा. कोण सुम्याच्या हातांत आसा तो सुरक्षीत आसा. कोणें ताकाच तिकाच तांकांच जेजूक समर्पीत केलां ती सुरक्षीत. सामुएलाक देवान हन्नाच्या हातांत घाल्लो वय, तो हन्नाच्या हातांतच उरलो तर तो सुरक्षीत नासलो. हन्नान ताका परत जिनभर सरस्वतीची सेवा करूंक सरस्पराक समर्पीत केलो. आनी त्या दिसता सामुएल सोम्यासो सरस्परासो विंचलेलो सेवाक. देखून सर रायांक माखूंक तेलावंक अभिषेक करूंक प्रवादी जावन ताका विंचलो देवान. पळया न्ही कसलें भाग सामुएलाचें. कित्याक सोम्याच्या उतरांक ताणें पाळो दिलो. उलय सरस्पर आयकता तुजो साकर. आनी तो प्रायेन वाडटा वाडटाना सोम्याचें उतार ताणें स्विकार केलें मात्र न्ही, त्या सोम्याच्या उतराक सारकें तो जियेलो. सरस्वराक मानवा आतां तें करून तो जियेलो. आज तेंच बाग तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें आसा भाव भयणी. देवाक मानवा आतां ती जिणी तूं आनी हांव आमी जियेता तर आमी ताका मोगाची
आनी मोलादीक. देखून ह्या फुडां संवसाराक मानवंक सोदिनाकात. सोम्याक मानवून चला. आनी जो कोण सोम्याक मानवता तो खंडीत सोम्याच्या सर पाटलावदारांकी मानवता. पण सोम्याच्या दुस्मानांक तो मानवचो ना. देखून आज सोम्याक मानवाल्ल्यांक सोम्याक वळख खाल्लीच सांगात दितात एक कुटाम जावन. आमी आयकलें कोण सोम्या सोम्या एकवटला तो एक आत्मो जाता म्हणून. आमी सगळीं सोम्या सोम्या एकवटल्या तर आमी एक आत्मो जाता. एका मनाचें जाता, एका काळजाचें जाता, एक कुटाम जाता. आनी सोम्याच्या कुडीचे आमी सांदे जाता. देखून त्या समोगांत आमी जिवंक शकता. हर एक घडी मोगाची जिणी. कित्याक मोग म्हणलो देव, मोग म्हणलो जेजू, मोग म्हणलो पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता. मोगाच्या बांदांत आमकां वाडाशें करता. आनी त्या मोगांत आमी आसतना आमकां भिरांत ना. कित्याक खरो मोग भेंद आवडायता. अपुट्ट मोग भेंद आवडायता. जेजून तुजो आनी म्हजो आमचो तसो मोग केला. आनी त्या मोगाचें वर्णन करूंक कोणूच शकना. संवसारांत मनशांनी केल्ल्या मोगाचें वर्णन प्रेमीनी कवीनी जायतें केलां. पण सोम्याच्या मोगाचें वर्णन करूंक मनीस आनी किस्सो करूंक ना. कितलें वर्णन केल्यार तें आखेर जायना. मात्र न्ही कोणाक सोम्याचो मोग लाभला, कोणें सोम्याच्या मोगाचो अनुभव केला, तो केदींच सोम्याक विसरूंक शकना. पातकी मागदलीन सोम्याचो मोग आपणायल्ली, सोम्याच्या मोगाचो अनुभव केल्ली, सोम्याक विसराली गी. ह्या पातकी जाकेव सोम्याचो मोग ताणें अनुभव केल्ल्या नंतर सोम्याक विसरालो गी. ह्या सोम्याचे शिस आजूच आमी आयकलें, जुवांवचे शिस सोम्याच्या फाटल्यान गेले. आनी सोम्याच्या फाटल्यान गेल्लो वचून आनेकल्या कापोवन हाडटा. सोम्या सोम्या आसोंक रावोंकची. आज तुजें आनी म्हजें आमचें काम जाय जितेंच आमी खरेंच जेजूचो मोग अनुभव केला तर तसो मोग हेरांनी अनुभव करी जाय तर आमी हेरांक जेजूचशी हाडी जाय. देखून आमी गावया सोम्या मोग तुजो वर्णूंक शकना. कितलो मोग तुजो विसरूंक हांव शकना म्हणून परत तो मोग आमी उगडासा काडया आनी गावया. मोग तुजो वर्णूंक शकना. कितलो मोग तुजो विसरूंक शकना. कितलो मोग तुजो विसरूंक शकना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक शकना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक शकना. Sviatam tuven sambalai, o yeka vignatam tuven
होळीच्या कुसव्याताव तुवें सांबाळलाय, होळयेक विघ्नांताव तुवें निवारलाय. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना, जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. तुज्याच हातांनी म्हाका वागयलाय, तुज्याच रुपायेन म्हाका सोबयलाय. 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 जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलाय, तुझ्या एका सोत्रान म्हाका गुण केलाय. तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलाय, तुज्या एका सोत्रान म्हाका गुण केलाय. तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलाय, तुझ्या एका सोत्रान म्हाका गुण केलाय. तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलाय, तुज्या एका सोत्रान म्हाका गुण केलाय. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. तुज्या कुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय, तुज्या पवित्र ज्ञान म्हाका तेलायलाय. तुझ्या खुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय, तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका तेलायलाय. तुज्या कुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय, तुज्या पवित्र ज्ञान म्हाका तेलायलाय. तुझ्या खुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय, तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका तेलायलाय. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना.
आज देवाचें उतार ऐकून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजू तें आनी घट जायचे तीर्थ जायचे त्या भावार्थाची खात्री तुका आनी म्हाका आमकां जायची देखून आज जेजूक मुखार दवर तुज्या दोळ्या मुखार नदर तुजी जेजूचेर दवर ताजेर तुजी दिश्ट कंसय आनी तुजें मुखामळ परस जळटलें म्हण देवाचे उतारच सांगता आज कोणाची मुखामळां परस जळान कोणाची नदर कोणाची दिश्ट संवसाराचेर आसा तांची मुखामळां परस जळाना जावं एका घडयेक तुमच्या कुडीची मुखामळां परस जळटात स्टुडियोंत ह्या पार्लरांत ह्या मेकअप रुमांत पूण हर एक घडी तुजें म्हजें आमचें मुखामळ परस जळ जाय तर तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत उजवाड म्हणल्यार जेजून येवन बिडार करीस मोग म्हणल्यार जेजून येवन बिडार करीस पवित्रात्म्या रुपांतान येवन बिडार करीस तर आमच्यो कुडी पवित्रात्म्याची तेंपलां जावं परस जळटात मात्र न्ही तुजें म्हणजे आमचें जिवीत हाळू जाता कित्याक कसलेंच मेळ्ळें जावं दी अशुद्ध जावं दी एका लोकां संबंद जाल्लें जावं दी तें ना तर कितें आत्मीक जावन आसा तें मात तुज्या कुडींत आसा तर कणी जावन तुजी कूड हाळू खंयची कंत बेजार आहे तुका दोशी ना तर तुजें मन हाळू काळजान भेंबिरान धडधडे नान जाल्यार तुजें काळीज हाळू तुज्या कुडींत नाका जाली सर पिडा ना तर तुजी कुडी हाळू चितला भाशेन ह्या सवारपट्या आयकलां न्ही गोठ्यांतल्या वासरां भाशेन उडकी मारतल्या देखून आज तुजी म्हजी आमची नदर जेजूचेर आसूं दी आनी पळया हर एक फावटी तुका खंयची खंत बेजाराय दोस्ताना तुजी नदर जेजूचेर दवर तुजें मन जेजूचेर कंसय तुज्या काळजांत जेजू कडेन उलय बोगना रुपार कितें सांगूंक आसा वच जेजू मुखार आनी बस दोळे धांपून आत्म्यान आनी सतान ताजे कडेन उलय कशें सरस्परान सामुएलीक भेट दिली त्या भशेन तो तुका भेट दिता पळया एक फावटी दोन फावटी तीन फावटी चार फावटी नांवान उलो केलो सरस्परान सामुएला सामुएला म्हणून तीन फावटी तो पटून पडलो जावं पर आपल्या गुरून येयलीन ताका आपयलें म्हणून पण खरेंच ताका कळ्ळें सरस्पर ताचे कडेन उलयता म्हणून त्या घडये तावन जिवीतभर ताणें सरस्पराच्या उल्याक पाळो दिलो उलय सरस्पर आयकता तुजो साकर म्हणून देवून आसतावन तुजे कान ताका चित दिवं ताच्या उतरांक चित दिवं पळया हर एक घडी तो तुमचे कडेन उलयतना ताचें मार्गदर्शन तो तुमकां दिता आसतना तुमी वाट चुकची नात तुमचें तें कसलेंच भेंबिरांत कावजीनी आसची ना कसलीच खंत बेजाराय तुका दोसची ना पिडा आयल्यार ती पिडा म्हणलें तुका भोगचें ना आमच्या बंधूंनी कितले वैरी दुस्मान आसल्यार ते कितेंच करूंक शकचे नात एक नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोणशाक जेजूक लागीं जेज गुलो मार पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोणशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोणशा
जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा भिये नाका बाळा मोच्या भिये नाका आयतो म्हाका दिता मोजो सांगा तुका आसात म्हणलें कांय ना म्हाका जायना म्हणलें कितेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळार राखता तुका भिये नाका बाळा मोच्या भिये नाका आयतो म्हाका दिता मोजो सांगा तुका आसात म्हणलें कांय ना म्हाका जायना म्हणलें कितेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळार राखता तुका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा खवजे नाका बाबा मोच्या खवजे नाका धरतो म्हाका भावाटान धरतो म्हाका दिता तुका धैर्य बळ दिता तुका गरजान तुज्या पावता तुका पयनार तुज्या राखता तुका खवजे नाका बाबा मोच्या खवजे नाका धरतो म्हाका भावाटान धरतो म्हाका दिता तुका धैर्य बळ दिता तुका गरजान तुज्या पावता तुका पयनार तुज्या राखता तुका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा
घाबरनाका बाये मोजा घाबरनाका कोंत धोक तो कानाका बुजवून दिता तुका धैर्य तो सांडी नाका पावता तुका हवेक दिसा हे दीस तो विसरानाका सदांच तुज्या काळजांत आसा घाबरनाका बाये मोजा घाबरनाका कोंत दोख तो कानाका बुजवून दिता तुका धैर्य तो सांडी नाका पावता तुका होरी एक दिसा हे दीस तो विसरानाका सदांच तुज्या काळजांत आसा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीं सर जेजूक उलो मार पाया तवळा ताच्या तुका मेळटा सोडखार जेजूक लागीं सर जेजूक उलो मार पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सोडखार नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजू मुखार आमी देंबी घालया आमकां आमी ताज्या हातान दवरया ल्हान भुरग्यां भाशेन तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या म्हणून हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत हांव तुज्या पांयां तळा भोगतां जेजू तुमचो म्हाका राख तुमचो म्हाका वाट दाखय तुमचो म्हाका सांबाळ कितें म्हजी खंत बेजाराय आसा सगळें तुज्या पांयां तळा दवरून हांव तुजो जावंक तुजी जावंक कशी व्हरता म्हणून आमकां आमी समर्पण करया आनी ताजो आशिर्वाद आमी जोडया तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या वाट दाखय तो वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तो वाट दाखय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तो म्हजे संगी रावून वाट दाखय तो वाट दाखय सोम्या राख म्हाका जेजू राख म्हाका तो राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तो राख म्हाका सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तू म्हजे संगी रावून राख म्हाका तो राख म्हाका सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदार देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर हांगासर येवन गेल्ल्यांचेर आनी येवन कुशी व्हरतल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन हो
बसून हे यात ख्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडका जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ता राया जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ता राया जय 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 पवित्रत्या जय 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 प्रिय देवा जय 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 पवित्रत्या जय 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 प्रिय देवा. मोग केलाम सो मोग दिलाम का मोग केलाम सो मोग दिलाम का काळजा तावणी गावया आमी सर्वेस्परा जय जय काळजा तावणी गावया आमी सर्वेस्परा जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ता राया जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ता राया जय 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 पवित्रत्या जय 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 प्रिय देवा जय जय